बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो प्राजित काळार आमी आसाव. कालच आमी ॲश वेनसडे प्राजित काळाची सुरवात केल्या. कुरपेचो वेळ हो, सल्वासावाचो वेळ हो जावन आसा. पवित्र घडी ही जावन आसा. दिन वाचण्याची घडी ही जावन आसा. नोविजीनी सुरवात करची एक घडी ही जावन आसा. मोगाच्यानो आत्मो नव्यान रुपीत करची घडी ही जावन आसा. पातकांची अंतस्करणाची खांतवणी खाडन उडोवन देवाची सोडवण आपणावन देवाच्या उतरां प्रमाणे ताच्या कायद्या प्रमाणे आमची जिणी रुपीत करची ही एक घडी जावन आसा. तर मोगाच्यानो ह्या संदर्भार आमी जेजूक आराधन करया. ताची कृपा आमी मागून घेवया. ताच्या वाटेन चलोवंक जाय तो आदार आमी मागून गावया. गायन म्हज्या देवा तूं सर बरो आमच्या गायन बुकांत A8 पेज नंबर 23. म्हज्या देवा तूं सर बरो. म्हज्या देवा तूं सर बरो रचणार म्हजो धनी करो. सगळ्या काळजां मोग तुजो हांवें सदां करूंक फावो. मोगार देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगार देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केला म्हाका रोसलो म्हाका पोसलो. हर एक म्हजो अपराध सोंसलो. येमकोंडांतलो येदोळ राखलो. मोगार देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगार देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. तुज्या रक्तान तुज्या मासान म्हाका पोसता व्हडा मोगान. मोजे खातीर कुर्सार मेलोय. सर्गादायची
तुवें आमच्या सोडवणे पासत रक्त गाम पिळलोय, कोडद्यांचे मार तुवें केलय, खांड्याचो मुकुट तुवें वावयलोय, कुर्साचो तो विशेष भार तुवें घेतलोय. तुजे उक्ते गाय, तुजी रक्ता जर आमकां आज सोडवून हाडटा, नवें जिवीत आमकां हाडून येता, तुज्या वाटेन चलोवंक आमकां उलो दिता. ह्या प्राजीत काळार आमी आमचें पयन सुरू केलां आसता आमचे संगी सोम्या तूं सदांच राव. तुवें आमकां आमच्या पातकांतलें सोडयलां, आमचे सर पातकां तुज्या कुर्साक खिळावन तुवें आमकां सोडून हाडलाय म्हणलें सत समजोन संतोशान आनी दादोसक्यान आमचें जिवन जिवंक तुजी कृपा दी, आदार दी, धैर्य दी, घटाय दी, भावार्थ दी, बरवसो दी, फातयेनी दी सोम्या. रक्ता घाम कोड्या मार कांट्या मुकुट खुर्सा भार उगते गाय रक्ता जरी देखता जायना अनुपकारी मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता. सोम्या तूं आमचो इतलो मोग करताय की तुज्या एकल्या पुता जेजूक तुवें ह्या संवसारी धाडून दिलोय आनी तुवें आमकां सर्वांक तुजी भुरगीं जावन विंचलाय. सोम्या तूं जावन आसाय आमचो मोगाळ बापय, काकुलदार बापय, बोगसाणेच्या स्पिरितान भरलेलो बापय तूं जावन आसाय. जशें तूं आमचो मोग करताय आनी जशीं तूं आमची सर पातकां बक्षिताय, आमी एकामेकाची पातकां बगसून हर एकल्याक म्हजी भाव भयणी म्हणून लेखून संतोशान जिवंक तूं म्हाका कृपा दी. सोमेस्त मनीस तुजी भुरगीं म्हणलें वळखून घेवंक, तुज्याच सारकेचें आनी सुरपाचें जावन तुवें आमकां रचलाय म्हणलें वळखून घेवंक, तुजे बरीस सर्वांक देखूंक, राग मोसोर हागे सांडून तुज्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां कृपा दी. सोम्या सोमेश मोनी तुझी भुरगीं तुझ्या सारक्या सुरवायेची मोजे बरीच सर्वांक देखता राग मोसो हागे सांडता मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता काळीज मोजे तुका दिता काळीज मोजे तुका दिता. मोगाच्या आमचे सगळे काळीज, आमचे जीवन, आमचे अंतस्करण सगळे आमी देवाक समर्पण करूया. तो आमची जतन घेता, राखता, पोसता आणि आमकां सांभाळता.
वाईट विघ्नांतले तो आमकां निवारता, आमच्या पातकांतान तो आमकां बोक्सांनी हाडटा, नवें जिवीत जिवंक तो आमकां कृपा दिता. ह्या प्राजीत काळार, ह्या कृपेच्या काळार आमी आसां वाचता, त्या सोम्याचेर आमची नदर आमी दवरया. केदींच ताका सांडी नासतना, ताच्या मोगात मोगाक फाट करी नासतना ताच्या वेंगेंत रावंक, ताच्या कृपेंत रावंक, ताणें दिवचें बोक्सांनी आपणावंक, ताणें दिवची सुटका आपणावन सल्वासाच्या वाटेर मुखार सरोंक ताचो आमी आदार मागया. कीर्तन 51. आमी पातकी सोम्या तुजी खाकुल्त मागतां. खाकुलदारा देवा, म्हजी खाकुल्त कर. भोव कोणोळ्या देवा, म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो, नितळ कर म्हाका पातकाच्या चिखलांतलो. आमी पातकी सोम्या तुजी खाकुल्त मागतां. तुजी दया आमी मागतां, तुजी सेल्वासां आमी मागतां. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां सोम्या. तुवें आमचो इतलो मोग केलो तरी, तुज्या एकल्याच पुता जेजूक तुवें ह्या संवसारीत धाडून दिलो तरी, ताणें कुर्सार मरोन आमकां साल्वासांव हाडलां तरी आमी तुजे तावन पयस केल्या. पातकांत आमी संपडाले हांव सोम्या. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां ह्या घडये. म्हजें पातक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तुजेरच हांव सुकलां सोम्या, आनी तुजे मुखार वायट जावं नासलें हांवें केलां. सांगात आमी म्हणया, आमी पातकी सोम्या तुजी खाकुल्त मागतां. सांगाता म्हणया, आमी पातकी सोम्या तुजी खाकुल्त मागतां. आमी पातकी सोम्या तुजी खाकुल्त आमी मागतां. वय सोम्या, जर तर तूं खाकुलदार नाय, जर तर तूं आमकां बक्षिनाय, तर आमी तुजे समोर उबे रावंकी अयोग्य. पूण तूं जावन आसाय खाकुल्तीचो दातार, बोक्साण्याचो दातार. मोगान तूं बरलाय. आमी सर्वांनी साल्वासांव आपणाय जाय, जिवणपण आपणाय जाय. सर्गा राजाक एक दीस तुजे संगी आमी पावा जाय म्हणून तूं अपेक्षिताय सोम्या. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा, आनी नव्यान एक दृढ मोन म्हजे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन खाण व्हरी नाका सोम्या. आमी पातकी सोम्या तुजी खाकुल्त मागतां. सांगाता म्हणया, आमी पातकी सोम्या तुजी खाकुल्त मागतां. तुजे सोडवणेचो संतोश परत्यान हांवें बोगिसो कर सोम्या. एक उदार मोन दिवन म्हाका थीर कर. सरस्परा उगड म्हजें वोंट, आनी म्हजें तोंड तुजी किर्तन गावूं दी. आमी पातकी सोम्या तुजी खाकुल्त मागतां. सांगाता म्हणया, आमी पातकी सोम्या तुजी खाकुल्त मागतां. सोम्या देवाक आमी आराधन करया. आमी कितले वर पातकी तरी तो आमकां बक्षिता. ताची वाट चुकोवन आमी पयस गेल्यारय तो आमकां आमची पाट कशें धरन आमच्या फाटल्यान येता, आनी ताच्या वेंगेन तो आमकां आपणायता. त्या सोम्याक आमी आराधन करया, ताची स्तुती आमी करया. गावया गायन ताळयो पेटून गावया. आमच्या गायन बुकांत B15 पेज नंबर 41. ताळयो पेटून गावया, रसना राखना वाढूया. सगळे आमचे सत्तेन गावया भक्तीची कीर्तना. सगळे आमचे सत्तेन गावया भक्तीची कीर्तना. ताळयो पेटून गावया, रसना राखना वाढूया. सगळे आमचे सत्तेन गावया भक्तीची कीर्तना. सगळे आमचे सत्तेन गावया भक्तीची कीर्तना. हालेलुया
सर पदकां बगसून ताणें आमकां सुटका दिल्या. संवसारार तो येवन ताणें आमकां सर्गाराजाची वाट उक्ती करून दिल्या. सर्गीचो तो दरवटो जावन आसा आनी ताणें सर्गराजाची दारां उक्ती करून तो आमकां आज आपयता. ताच्या वेंगेंत रावूंक, ताच्या मोगांत रावूंक, ताणें दिवची सोडवण आपणावंक, ताणें दिवची सुटका आपणावंक आनी सर तराचें बरेंपण घेवंक तो आज आमकां आपयता. पातकातावन सुटका दिव संवसाराक आयलोलो, पातकातावन सुटका दिव संवसाराक आयलोलो. सर्गीचो तो दरवटो आमकां उक्तो केलोलो, सर्गीचो तो दरवटो आमकां उक्तो केलोलो. हालेलुया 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 हालेलुया. तो आमची सर पदकां बक्षिता आनी आमचो मोगाळ इश्ट जावन तो आमचे संगता सदांच रावता. तसो जेजू मोगाशानो सर्गा संवसाराचो राजा, मनशा कुळाचो सोडवंदार जेजू आमचे समोर हांगासर खरोच हजर आसा. ताचेर आमी नदर दवरन हें गायन आमी संतोशान आनी उल्हासान गावया, कित्याक तो आमकां सोडवण हाडटा. कीर्तनात तो आसा, कीर्तनात तो आयकता, कीर्तनात तो आसा, कीर्तनांत तो पातकां आमची बक्षिता इश्ट आमचो तो जाता, पातकां आमची बक्षिता इश्ट आमचो तो जाता. हालेलुया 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 हालेलुया. नितळ निर्मळ खालसाण ताची गायनां आमी गावया, कित्याक तो आमचो सोडवंदार, आमचो देव. काळजा मनान तो रास करता, शांती समाधान तो हाडून येता. तरी एक मनीस ह्या जिवनांत शांती समाधान संतोष अपेक्षिता आनी ही चड देणी घेवन तो जेजू आमच्या जिवनांत प्रवेश करता आनी आमचे संगी तो रावता. ताच्या हातान कशें आमकां उखलून तो व्हरता, कश्ट आणवळ वेळार तो आमकां ताची बुजवण दिता, ददोसकाय दिता, संतोष दिता. निर्मळ आमच्या काळजांतावन गावच्या कामी गायना, निर्मळ आमच्या काळजांतावन गावच्या कामी गायना. आमकां तो धाडून दिता शांती आनी समाधान, आमकां तो धाडून दिता शांती आनी समाधान. हालेलुया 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 हालेलुया. कोरिंग घरांक बरयल्लें पत्र, दुसरें पत्र, हांगासर 5व्या अध्यायांत सांत पावल अशें म्हणटा, देवातावन तुमी घेतलां ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात. देवातावन तुमी घेतलां ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात. वय मोगाशानो जेजून ह्या संवसारांत येवन आमकां सोडवण हाडल्या. खुर्सार मरून ताणें आमकां सुटका हाडल्या.
आनी देवान जायतीं बेसांवां आमचेर वतल्यान ताजें भुरगीं जावन ताणें आमकां विंचून काडलां. पवित्र तेलान ताणें आमकां माखल्यांत. आमी सर्वांनी संतोश भरीत जिवन जियेजय, ददोसकायान आमी जियेजय, एकामेकाच्या गरजांक पावोवन एक आदर्श संवसार आमी रसिजय म्हणून ताणें आमकां रचलां. ही सर ताणें दिल्ली देणी जावन आसात, कृपा जावन आसा. निरंतरी तो आपणाची कृपा आमचेर वत्ता. सबारपोटी आमच्या स्वार्था वरवीं, आमच्या हंकारा वरवीं आमी ही कृपा व्यर्थ करून घेता. सोडवण्याच्या वाटेर मुखार वेच्या बदला नासाच्या वाटेर आमी जियेता. देखून आज सोमी म्हणटा, होच तो आईन काळ, होच तो सोडवणेचो दीस, ही घडी पवित्र घडी. ह्या घडये आमी देवाची कृपा, ताची बेसांवां, ताची आशिर्वादां, तसो मोग ताचे बोक्साने स्विकार करी जय. सर्वां पासत आमी ह्या घडये मागया. सबार जण देवाच्या राजांत हांवन पयस गेल्यात. सबार जण काळोखान जियेतात आनी ह्या काळोखा वरवीं तांच्या जिवनांत एकसरपण आयलां, निराशपण आयलां. जिवनंत जियोवचें नाका म्हूण तांकां भोगता. तसल्यांचेर देव आपणाची खाखुल्त दाखोवन दी. बोक्साने तो तांकां फोव करून दी. किर्तन 94 हांगासर आमी वाचता, आज तुमचीं काळजां धरून करिनाकात, बगार सर्वेस्पराचो ताळो आयकायात. आज तुमचीं काळजां धारून करिनाकात, बगार सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकायात. जेजू ह्या संवसारांत आपणाची मिनिस्ट्री सुरू करतना ताणें म्हणली उतरां आमकां आज आमी मोती काडया. पातकी जिणी बदला, सर्गींचें राज लागीं पावलां. सर्गराजाच्या कुशीन तुमचें मोन बदलिया. कित्याक म्हळ्यार हो कृपेचो वेळ, सल्वासावाचो वेळ, पवित्र घडी ही, दिन वासनेची घडी ही. देवाच्या उतरां प्रकार आनी ताच्या कायद्या प्रकार आमचें जिवन जिवंक आमी आज एक विंसवण करया. कित्याक आमकां सर्वांक सर्गराजांत वचोंक जाय. आमचें जिवन नश्वर न्हय, आमचें जिवन शाश्वत जावन आसा. जो कोण सर्गराजाच्या वाटेर आपणाची मेटां तेंकून मुखार सरता, तो निजायकी संतोश भरीत जावन जियेता, ददोसकायान जियेता. तर मोगाचेनो ह्या घडये आमची सर तेसांवां, आमचे इरादे, आमच्या काळजाचे सर आटे विटे आमी देवाक समर्पण करया. आशिर्वादांनी तो आमकां भरता, नवें जिवीत तो आमकां दिता, ददोसकाय तो आमकां दिता. आनी जें कितें आमच्या जिवनांत आमी आशेता तें सगळें तो आमकां दिता. ह्या घडये प्रत्येक तरान आमी आमच्या ल्हान आनी व्हड सर भुरग्यां पासून आमी मागया. थोड्याच तेंपांनी ती तांची परिक्षा बरोवच्याक आयतीं जावन आसात. देवाची धराळ आशिर्वादां तांचेर सदांच आसूं. बरो उडास तांकां देव फावो करूं. जें कितें ती शिकतात तें मोतीन दवरून तांच्या परिक्षेंत यशस्वी तरान बरोवन बरें रिजल्ट हाडूंक आनी अशें आपल्या कुटुंबाक गौरव हाडूंक देव तांकां फावो करून दी. सांगत आसा मोगाच्यानो सबार जाणांनी हांगासर तांचीं तेसांवां, तांची मागणी उसारल्यांत ती आमी ह्या घडये देवाक समर्पण करया. सबार जण तांच्या जल्मा दिसाचो उगडास काडून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. फियोना डिसिल्वा चकाला मुंबय तावन, श्रेया मिनेजस बेंड्रा तावन,
ಲೂಸಿ ಗೋಮ್ಸು ಸಿರ್ಸಿ ತಾವನು, ಮೀನಾ ಜಾನ್ ಪಿರೇರಾ ವಿಜಯದುರ್ಗ ಸಂದುರ್ಗ, ಜಾಯ್ ಜಾನ್ ಪಿರೇರಾ विजयदुर्ग सिंधुदुर्ग तावनु. देव हांचेर सुमेज तांचेर ताची धराळ आशिर्वाद वतून दी, तांकां संतोश भरीत जीवन फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचे प्रार्थना येसुम्या. काजाराचो दिवस आचरण करच्या सबार जाणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवन दिलां. वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ रॉयस आनी ग्रेटा डिसिल्वा तिरुप्पूर तावनु. 48th वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करतात मौरिस आनी क्रिस्तीन फेर्नांडीस. काजाराचो दिवस आचरण करतात जेराल्ड आनी विना रॉड्रिगस ताकोडे तावनु. काजाराचो दिवस आचरण करतात निक्सन आनी विनीता. देव हांच्या काजारी जिवितांत ताची जायतीं आशिर्वादां वतून दी, तांकां संतोश दादोसकाय दिवन दी, एकामेकाक बोगसून माया मोगान जिवनचें भाग तांकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचे प्रार्थना येसुम्या. सबार जाणांनी हांगासर देवाक अर्गामीस भेटयलां फॉर गूड हेल्थ अँड ब्लेसिंग्स इन द फॅमिली ऑफ फियोना डिसिल्वा चकला तावनु. देवाक अर्गामीस भेटयतात सिक्वेरा कुटम पेरंपल्ली तावनु. सेंट व्हॅलेंटायनाच्या मानाक मिसाचें बलिदान भेटयता जुली जोसेफ डिसिल्वा सावंतवाडी तावनु. बरी सर्जरी आपल्या जिवनांत जाल्ल्या पासून देवाक अर्गामीस भेटयता. हेमराज खारवे भटकळ तावनु. आपणाचो पुताक कॅनडाची विजा मेळ्ळी आनी 14 तारखेर तो कॅनडाक पावलो. हाजे पासून तूं देवाक अर्गामीस भेटयता. नूतन नायक गोवा तावनु. ह्या तेसावां संगी आमची सर तेसावां देवाक समर्पण दिवन आमी म्हणया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचे प्रार्थना येसुम्या. विशेष तेसावां खातीर देवाक मिसाचें बलिदान भेटयलां अश्विन अँड फॅमिली कॅनडा तावनु. बरी भलायकी आपणाक लाभल्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयता रोहित वेगस बद्यार तावनु. एक विशेष तेसावां पासून देवाक अर्गामीस भेटयता आशेर प्रिन्स बेळमान तावनु. संगतास कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास कान मिसाचें बलिदान हांगासर भेटयलां. सोल ऑफ गिरियम्मा हन्ने हळ्ळी बारकूर तावनु. डेथ एनिवर्सरी आचरण करता जानेट मोंतेरो अत्तावर तावनु. कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काडून मिसाचें बलिदान भेटयतात. स्पेशली सोल ऑफ ऑल पिंटो फॅमिली मेंबर्स आनी रॉड्रिगस फॅमिली मेंबर्स कटील तावनु. देवादीन संतान फेर्नांडीस मँगलोर तावनु. देवादीन फिलोमेना फेर्नांडीस मँगलोर तावनु. कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काडून मिसाचें बलिदान भेटयता रोहन फजीर तावनु. देवादीन बेंजामीन सेलेस्तीन फादर गिल्बर्ट फुटाडो. देवादीन फ्लोरियन नोरोन्ना आत्तूर तावनु. फॅमिली सोल्सां पासून मिसाचें बलिदान भेटयता तावरो अँड फेर्नांडीस कुटुंबा तावनु. जॉसी तावरो कटील दुबय तावनु. सोल ऑफ 60th बर्थ एनिवर्सरी ऑफ रीटा रॉच बँगलोर तावनु. लोबो कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वां पासून मिसाचें बलिदान भेटयता जानेट विल्सन पिरेरा कुलशेकार तावनु. पिरेरा फॅमिलीच्या सर आत्म्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयता जानेट पिरेरा कुलशेकार तावनु.
79th birth anniversary of Philomena Fernandez Mangalore तावनो पुलगतींतल्या सर आत्म्या बसो तुमी सजें बलिदान भेटयता नूतन नायक गोवा तावनो देवादीन मार्गरेट डिसोजा हांचे सांगता आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो आमी ह्या घडये उगडास काडया देव तांची सर पातकां बगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हणून आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आमचे प्रार्थने सुम्या मोगाचनो आमची नदर थोडो वेळ जेजूचेर आमी दवरया जेजू ह्या भोव पयस सक्रामेंतांत खरोच हजर आसा आमच्या सर गरजांनी तो पावता सल्वासांव तो हाडून येता शांती समाधान तो आमकां दिता त्या देवाक आतां आमी नामान Sacramenta Sastagnaman करूया पूर्विल्या त्या रूपां बदला नव्यो रिती आदारिया सोलवून वेचस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गा दिवस उपकारांक तुझ्या गीतां गावून प्राणां अर्पिता बली पेटोवन तुका वंदिता तिनपोनी आस तुका हरसिता दया माया तुजी नियाळता पातकी जीनी बोगस म्हूण मागता आदर करपा बेसांवा शेता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाच्या आईच्या प्रवेश गितांत आमी अशें वाचता दुस्मान म्हजेर उपराडतात तेन्ना हांव सर्वेस्पराक उलो मारतां तो म्हज्या उल्याक खाण दिता सर्वेस्पराच्या काळजांत घाल सगळो तुजो हुस्को तोच तुका सांबाळटलो वय मोगाच्यानो सवार पोटी आमची पातकां आमचें उणेपण आमकां दोसता तेच जावन आसात आमचे दुस्मान आनी जेदवां हे दुस्मान आमकां देवातावन पयस व्हरतात त्या दळा आमचें काळीज उपराडटा आनी त्या वेळार आमी देवाक उलो मारूंक जाय तो आमच्या उल्याक खाण दिता मात्र न्हय ताचो उजवाड आमकां दिता जानवाय तो आमकां दिता काळो कातावून तो आमकां भायर हाडटा आनी साल्वासावाच्या वाटेर वचोंक तो आमकां आदार दिता तर मोगाच्या न्हू आमी प्राजीत काळार आसांव प्राजीत काळाचो दुसरो दीस हो आमकां न्ही जाय की देवाच्या मोगांत जिवंक जाय तर आमी सोम्याक उलो मारया खंडीत जावन तो आमकां खाण दिता मात्र न्हय तो आमच्या सर गरजांनी फावता थोडो वेळ आमचे दोळे आमी धांकया आनी आमच्यो सर गरजो आमचीं तेसावां सगळीं त्या धन्या देवाक आमी समर्पण करया तो आमकां ताच्या बेसांवांनी भरतलो मात्र न्हय नवें जिवीत तो आमकां फावो करतलो आनी ताच्या वाटेन चलोवंक तो आमकां आदार दितलो आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोगसाने आमी मागया संगी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बगेवन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमी करूंक जाय तें हर एक काम तुनसो आमच्या मनान घाल आनी तें करूंक आमकां आदार दिवन तुज्याच बळान तें शेवटाक पावय. हें आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. द्वितीय नियमाच्या पुस्तकांतलें वाचप. मोइजे आपले परजे लागीं अशें उलयलो, पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख दवरतां. हांव आज तुका दितां ते सरेस्परा तुज्या देवाचे उपादेश तूं आयकशी जाल्यार सरेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताचे उपादेश कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली आनी तूं तुजें आदीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुजें काळीज वांकडी वाट धरी जाल्यार आनी तूं आयकना जाशी जाल्यार आनी ताळणेक सांपडोन हेर देवा मुखार सरपटोन तांची पुजा करशी जाल्यार आज हांव तुमकां सांगतां तुमचो सत्यानाश जातलो. ज्या देशांत भितर सरूंक आनी जो देश तुमचे आदीन करूंक तुमी जोर्दान उतारतात त्या देशांत तुमी लांब काल जिवंक शकचिनात. आकाशाक आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत विंसून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतेल्यात. सरेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ताचे कडेन तीर एकवटान राव, कित्याक तोच तुजें जिवीत आनी सरेस्परान शपथ घेवन तुज्या पुर्वजांक आब्रामाक इजाकाक आनी जाकोबाक बसयल्ल्या ते देशांत तुज्या जिविताची लांबाय तांतूं आटापून आसा. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस बागी. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस बागी. जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नश्टांच्या वाटेर रावनासता, अधर्म्यासंगी बसनासता, सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळता तो खरोच बागी. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस बागी. वो वाळत्या वाळाच्या देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. ताची पानां केदींच बावनात आनी हाती घेतलेले सक्कडी सुपळ जाता. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस बागी. पूण कोट्याची संगत अशी न्ही. ते वाऱ्यार उबोन वेतात असले पोल म्हणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सरेस्पर जतन घेता, पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. सरेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस बागी.
उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. फातकी जिनी बोदाला म्हणटा सोमी सर्गींचे राज लागीं पावलां. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, मनशा पुतान जायतें सोसूंक जाय. मतबऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. उपरांत सोमेस्ता लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वांचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संवसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत द्विती नियमांतल्या त्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलें आनी थंयसर देव मनशा मुखार अशें म्हणटा, तुमकां हांव जिवीत दितां, सांगातास मरणी आसा. तुमकां हांव आशिर्वादांनी भरतां, सांगातास ताचे विरोध आसा शिराप. खंयचें जाय तें तुमी विंचून काडूंक आसा. तुमकां जिवीत जाय या मरण जाय, आशिर्वादां जाय या शिराप जाय, हें आमी विंचून काडचें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां रस्त आसतना ताच्याच सारकेसो आनी सुरप्यासो जावन रचला. सांगातास तो आमचें स्वतंत्र ताणें आमकां दिलां. सबारपोटी आमी आमच्या स्वतंत्रताय विबाडता. देवा विरोध वेचे म्हळ्यार आमी आमचो स्वतंत्र नाश करचो जावन आसा. आनी जो कोण देवाच्या वाटेन चलोवंक मुखार सरता तो निजायकी आपणाचें स्वतंत्र तो वांचयता. देखून देव म्हणटा, जर तर तुमी म्हजी नियमां पाळशात जाल्यार, म्हजे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार, म्हज्या कायद्या प्रकार तुमचें जिवन तुमी रुपीत करून जियेशात जाल्यार तुमी जीवन आपणायतल्यात, साल्वसांव आपणायतल्यात आनी सर्गराज तुमी जोडतल्यात. ताच्या बदलाक आमी आमच्या स्वार्थान जियेतां जाल्यार, हंकारान जियेतां जाल्यार, देवूस नाका म्हणल्या मनोभावान आमी जियेतां जाल्यार आमी निजायकी मोरान विंचता. तर मोगाच्यानो, ह्या प्राजीत काळा वेळार आमकां एक विंचवण करूंक देव आपोवणें दिता. मरणाचेर न्हय बागार जिवनाचेर आमी विंचून काडूंक आसा. जिवन आमी विंचून काडूंक आसा. शिराप न्हय बागार देवाचें आशिर्वाद आमी विंचून काडूंक आसा.
ते दाडा मात्र आमचें जिवन संतोष भरीत जातलें, आमच्या जिवनात आमकां दादोसकाय लाभतली, संवसार दिना तसलो संतोष आमकां लाभतलो. आनी हेंच आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां परत्यान सांगता, जर तर आमकां निजायकी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय तर आमी आमचो दिसपडतो खुरीस घेवंक आसा आनी संतोशान तो वावोवंक आसा. वय मोगाच्या न्हू, संवसारांत आमी जियेत आसतना साबार तरांचे खुरीस आमकां मेळटात. जावंक पुरो कश्ट, पिडा शिडा, एकसुरपण, सबार पोटी निराश जाता आमी, सबार पोटी आमची आर्थीक परिस्थिती इतली बिगडटा, जिवोवचें कशें म्हूण आमकां कळना. ह्या सर संदर्भार आमी आमची नदर जेजूचेर घाली जाय. कशें जेजून आपणाचें जिवन देवाच्या कायद्या प्रकार तो जियेलो, देवूच जावन तो जियेलो, संवसारी संगती ताणें संपूर्ण तरान नेगार केल्यो आनी सर्गींच्या राजाचेर आपणाची नदर दवरून तो जियेलो, तशेंच आमी करूंक आसा. देखून जेजू म्हणटा, जो कोण आपणाचो जीव देवा पासून तूं होगडायता तो निजायकी नव्यान जिवीत जोडटलो. तशें म्हणटा आसतना आमी आमचें जिवन आमच्या स्वार्था पासून जियोवचें न्हय, आमी हेरां पासून जिये जाय, देवा पासून आमी जिये जाय. आमकां कळीत आसा आमी ह्या संवसारांत आयिल्लो उद्देश इतलोच जावन आसा, देवाक जाणा जावंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी निमाणें सर्गराजांत ससनाच्या ससनाक देवा संगी आनी बडव्यां संगी जियोवंक. जर तर आमी हो उद्देश विसरता ते दाडा आमी आमचें जिवन नासाच्या वाटेर आमी मुखार सून वेता. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया, देवान दिल्लें तें मिसांव आनी देवान दिल्ली ही जिणी आमी देवा पासून करसूंक आसा आनी पेल्याच्या सेवेंत करसूंक आसा. आनी जेजू मातेवाच्या वांजेलांत आमकां सांगल्लीं उतरां आमकां कळीत आसात. पातकी जिणी बदला, सर्गींचें राज लागीं पावलां. वय मोगाच्या न्हू, ही जावन आसा पवित्र घडी. आमची पातकी जिणी आमी बदली जाय आनी सर्गींच्या राजाच्या कुशीन आमी परता जाय. त्या दाडा आमी देवाची आशिर्वादां आपणायतेल्या, जिवीत आमी जोडतेल्या आनी ससनाचें सूख आमकां खंडीत जावन फावो जातलें. सर्वोस आमचे मोगाळ बापा, काळीक जावून तुका दिता, म्हणून तुगे दयाळ बापा, कातू तांचे तुझे बेसन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर त्या सावासोवें मागण्या सोवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या जांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमचे नेक्या पयशे बेजा आदाभाग सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्पोर आमच्या बापा, तुजे पवित्र वेदीचेर भेटोवंक आमी हाडल्यांत त्या दानांचेर प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमकां बोगसाणें मेळोवं आनी तुज्या नांवाची महिमा वाडोवं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पळयत बापा, सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो.
हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां, फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या. हो नवो काळ सोडून येसो, आमच्यो वंदवण्यो दांबून तुजी साखरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बोहळान. सरतेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमचीं काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या देवदूतां भक्तां संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. बापा कोरस्न पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस जेजून आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत, पातकांच्या बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतेलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जालो, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्वरा केप्री तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल साल्दाना आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गां बराबर सगळ्या भक्तां सांगाता तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवाणपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास काडया. देव तांची सर पातकां बगसोन ससनाचें जिवीत तांकां फावो करूं म्हणून आमी मागया. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. ओंकार मोरये देवाचे मेळ सांगाती सांत जुजे तिसो पोती, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन येसविडीचो गडनार, जुझेफ रेनार्डा मेड्स चायना गेल्लो येसविडीचो पयलो मिशनरी, भगवान धर्मदूतां आनी सरकणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय,
पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतलीं विघ्नां आनवारांतलीं पिडेशिरेंतलीं एकसरपणांतलीं आनी निरासपणांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींच्या भागांनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशान केल्ल्यांक आमकां तुजे उदार खाकोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतलीं बिरांतींतलीं आमकां वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशवर्माने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माय मगो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हाका पावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या भुकेन आमी आयल्या, तुझे खाण दी आमकां. उनो सर्गीचो दी सोम्या आमकां दिसा. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळा बापा, तुज्या हातांतलें सर्गीचें देणें उपकारी काळजान आमी आतां घेतलां. ताचे वरवीं पातकांच्या बॉक्सांनी आमकां मेळो आनी ससनाचें सूख आमी जोडूंक पावो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा दया काकुतीच्या बोगस बापा मोगाच्या. बापय म्हणो आडवर नाका, भुरग्यांक तुज्या सोनाका. ये जेजू हांव काकूत मागता, दितलोय म्हूण पातयता. सर म्हजी पातकां काटाळता, आयच्यान ती सकळ सांगता.